Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. Curchorem पालिकेत मास्कांचे स्कॅम जाला म्हूण नव्या नगराध्यक्षान पालिकेचे बसकेत इशू काडलो. दुबाव आदल्या नगराध्यक्षाचेर. 70 कर्मचाऱ्यांक इतले मास्क काय म्हूण प्रश्न. हितूंतले मास्काचो घोटाळो जाला. जवळ जवळ 80,000 बिलाचे स्टाफाच्या नांवान मास्क घेतले दाखयतात, बिलां दाखयतात, बिलांचेर थोडी बिलां दाखयतात, रेट वेगळी वेगळी दाखयता, जीएसटी दाखयना, अशी मेळत तशी बोगस बिलां आसात आनी 79,000 80,000 सुमार तातूंतल्यान इन्वेस्टमेंट केले दाखयता. ताजे नंतर 14 फायनान्सांतल्यान जवळ जवळ 5,000 गव्हर्मेंट कडल्यान मास्क घेतले कडेन, म्हणून जवळ जवळ 8,500 मास्क जो आमचो सगळो स्टाफ आसा, 65-70 स्टाफ आसा आनी पर्संटेज काडून जाल्यार एक एकट्याक कितले मास्क पडले पळय, असो हो मास्काचो घोटाळो जाले कडेन आसा. स्टाफा विचारलें तुमी मास्क आमी स्टाफा विचारलें की बाबा तुमकां कितले मास्क मेळ्ळा, तेणें म्हाका सरळ सांगलें आमकां 2 मास्क मेळ्ळा, उरले मास्क खंय गेले ते खबर ना. फाटले कावन्सिलर आशिल्ले कोण लास्ट इयर पासून आशिल्लो तेणें सायन मारून ती बिलां पेमेंट केल्लें आसा. तेणें ते फाटले चेअरपर्सन आशिल्लो तो आतांय कावन्सिलर जाल्लो आसा. ताका तेणें इन्क्वायरी करपाक तेणें विचारलें कित्याक लागून दिल्या, तो म्हणटा इन्क्वायरी कर. अरे इन्क्वायरी कर म्हणटा, आपण बेश्टे सायन मारली अशें कशें कोणाक खबर, म्हाका नाका चेअरपर्सन इन्क्वायरी करतलो. आदलो नगराध्यक्ष बाळकृष्ण हडारकर म्हणटा सगळीं बिलां आसात, मास्क योग्य लोकांच्या हातांत पावले काय ना ते पळोवंक जाय. मास्कांचो इशू काडला, काळकोट दिसता म्हाका हांची. 90,000 रुपयाचें करप्शन जर तर हांव करपाक शकता किंवा आमी कोणी करपाक शकता जाल्यार हांच्या लेवलान कितें चिंतपाचें अशें दिसता म्हाका. कारण मास्काचें जें आसा ती सगळीं बिलां आनी सगळीं आसा. एक म्हणल्यार आतां ती मास्कां कोणाक दिली ती इन्क्वायरी करपाक जाय, ती इन्क्वायरी करपाक सांगल्या. मास्कां त्या टायमार इतलें पॅन्डेमिकाचें आशिल्लें, मास्कां मेळना आशिल्लीं, खंयच्यांनी जाल्यार प्रोक्युअर करपाक मास्कां जाय आशिल्लीं. सो कोणा कोणाक बाबा सांगून एमर्जन्सी हाडून अशें करून दिताले. प्रुडंटा खातीर मयूर नायक.